शिगमो उत्सव बरे भशेन जावचो आनी दर वर्सा आमचो प्रयत्न आहा की हांगा बऱ्या भशेन जो उत्सव आमच्या गांवकाराच्या माध्यमांतल्यान जो गांवकाराचो मान आहा एक वेगळ्या तरेन हे उत्सव आनी एक वेगळ्या तरेन ते फुडें व्हरपाचो सदैव आमचो प्रयत्न आसता आनी ह्यान तुमी पळयतले की ज्या तरेचे कार्यक्रम आनी ज्या तरेन आमी भुरग्यांक आनी यंगर जनरेशन आमचे जे आसा तांकां फुडें हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो ह्या शिगमो उत्सवच्या माध्यमांतल्यान आनी हांवें थरयलां म्हाज्या मनान की आमचे कमिटीक घेवन फुडल्या वर्सा एक बरो व्हडलो कार्यक्रम आमी ह्या सत्तरीच्या परिसरांत आमी दवरपाचो शिगम्याच्या निमित्तान आमचो आसतलो ह्यो सगळे पथकां आसतली त्याच बरोबर खेडेगांवांत जे जे आमचे ग्रुप्स फुडें सरपाक पळयता तांकां ह्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी आमच्या समितीच्या माध्यमांतल्यानूच खुबश्यो गोश्टी